The dispute over crematorium land in Betul has escalated, with villagers meeting Chief Minister and deciding to bypass the local panchayat. Despite the Sarpanch expressing openness to dialogue, residents remain firm, citing past inaction. Frustrated by being ignored, they now plan to take the issue to central authorities for resolution. आमची मशानभूमी पिढये काबार झाली. ONGCचा भितर आसा त्यांना ONGC नासलेली. आज तेमी कितें केलां, ONGCची लोकांक सगळी काबीज केल्या आनी ती कंपाउंड बीन घातला. आमी पयलीं कितें करताले, आमकां लागीं पडटाले गांवासून आमचे मडी बिडी ओडोवपाक शॉर्टकट अशें करताले, शॉर्ट सामकें आनी शॉर्टकट सांगून आनी ताका लागून आमी येयले. पूण आतां कितें जालां, आमची ती मशानभूमी आसलेली ती मशानभूमी आतां भायर काडपाची केली कोणी ONGC. तेमकां तेमचे डेव्हलपमेंट भरपूर चलता थंय काम, तेमकां आडकळता म्हणून ती भायर घालपाची अशी कितें ठरयलें आमकां. आनी तेणी पंचायतीक लेवल हें केलें आनी पंचायतीक आनी आमकां म्हणून तेणी 3,000 स्क्वेअर मिटर आमकां लुगार दिली थंय अशी भायर पंचायतीच्या हेच्या भितरच कंपाउंडाच्या. जाल्यार आज जर थंय पळयशी न्ही, त्या 3,000 लुगार भितर सगळे आमची लुगार सगळे पंचायतीन घर बांदून सोडले आनी हे गार्डन केला, पार्किंग लुगार दवरले हे आनी आमकां लुगारच ना थंय. आनी आमकां सगळे 100 स्क्वेअर मिटर लुगार दवरल्या. तूं एक सांग, ह्या 100 स्क्वेअर मिटर लुगार ही मसमट बांदपाची कशी आनी तिवूय खंय मेन वाटेर पंचायतीन भितर सरता त्या वाटेर जवळ जवळ 5 मीटर अंतर इतले ते पुरी पडटा. आमच्या मनाक पुरी पडना ते. आमकां दिली 700-800 मीटर ONGC मशानभूमी आनी आमची थंय आसली पयलीं तितली दिली. जाल्यार ती आज पंचायतीन नाच केली आनी आमकां 100 मीटर दिवन फटयता तो. म्हणून आतां आमकां हिंगा येवचें पडलें न्ही. सीएमान कितें सांगता? सीएमान तो आपूण ते हेजे कडेन उलयता म्हणला आनी डायरेक्टर पूण जेन्ना पंचायत बांदताली पळय 3,000 स्क्वेअर मिटर जी जागा दिल्ली पळय तातूंत पंचायत फेलियर जाली. आमची क्रिमेटोरियम तेंच्यांनी थंय कांयच दवरूंक ना. पण आतां आमकां सीएमान सांगला की आपूण ONGC कडेन स्पेशल उलयतलो आनी हांचो कितें प्रॉब्लम आहा पळय तो सॉल्व करपाचो. ONGCन ऑलरेडी जागा दिली. ओके सर, म्हाका सांगा की पंचायतीन ठराव बीन पास जालो हे 3,000 स्क्वेअर मिटराचेर आनी कितें बांदपाचो बीन काय ना आमकां काय म्हणून ना दिली. पंचायतीक आनी मशानभूमी दिल्ली आमकां. काय ठराव तुम्ही कंप्लेंट बीन कोणातरी घातिल्ली आसा हे बाबतींत? काय ना पंचायतीनच आमच्यावर कंप्लेंट केल्या, पुलिशेन नेल्या आमकां. पूण हांव कितें म्हणटा, हे जे बांदल्या पळय ते रातोरात काय बांदचे ना, ताका टायम लागला आसतलो. सो इतले दीस तुमी कित्याक गेल्ले म्हणजे कंप्लीट जाता कॉम्पाउंड आसले हे कितें करूंक जाय, आमकां काय कळना आसलें. हे कितें करूंक जाय आसलेलें जेन्ना तेन्ना कॉम्पाउंड तेणी मोडल्या तेन्ना आमकां कळलें. थोडक्यात सांगपाचें म्हळ्यार कितें जाणा तांकां जो जागो आमी ते बेतूल कारण हांव बेतूल जरी हांव म्हाजी मुख्यमंत्री आसलो जाल्यार त्या गांवचो जावं बेतूल गांवचो. आतां ही स्मशानभूमी आहा ती तेंची जे आपले खामी समाज जे आसा पारंपारीक जे मच्छीमार जे आसा तेंची फिशरमॅन आतां तेंची ती आसली. पण जे आतां शिफ्ट केली 3,000 जागो दिलो 3,000 पंचायतांनी प्लस स्मशानभूमी म्हणून दिलो. आतां तेंके आतां तेमी कितें केल्लें की आमकां जो सफिशंट जागो आसा तो आमकां दवरलो आसतलो एक दितलो आमकां. जेन्ना आतां बांदकाम जेन्ना चालू केलें तेन्ना पंचायतीच्या फुडल्यानच पंचायत ऑलरेडी जाली ताच्या फुडल्यानच 100 मीटर 112 मीटर भितर कितें बांदप जालें. तेन्ना त्या लक्षात येयलें की आमकां इतलीच जागो सोडला म्हणून. जेन्ना ते परत पयर वचून ते स्वता ईडी कडेन मेळ्ळे सुद्दां तर म्हाका आमच्या घराण्यांनी हांव गेलो. ईडीन जो नवो ईडी येयलो आसा की चुकता म्हणून आतां ताका आमी सायडीचे हाडून दाखोवप जाली की बाबा हे एंट्रन्साचे जे सुरवातेचे तुमी जे 112 मीटर जमीन दिल्या थंय कशें बांदताले आमी सगळे म्हणजे भितर जमीन आसली 700-800 आसली आनी हांगा तुमी शिफ्ट केल्या बरें म्हणतो सगळे पंचायत आनी सगळे बरोबर शिफ्ट करून भायर दिली. पूण 3,000 दिल्या आनी 3,000 बांदून तेच दिता आनी तुमी 100 मिटरा भितर बांदता जाल्यार 100 मिटरा भितर ती मागीर हें आसप आसता तेजे भायर लाकडां दवरपाचें आसता थंय आनी रावताले थंय. म्हणजे ताका लागून ताकाय दाखोवप जालें आनी मागीर एक सोल्युशन अशें तेमी पयले कडेन आसतालें की एटलिस्ट आतां नवीन काय जागो मेळचो ना. पंचायत जाली ती जाल्या तेच्यान काय उलोवप जाली न्ही. पूण आतां जो पंचायतीचे पयल्यान जागो आसलो पार्किंग लॉट थंय एक 300-400 मीटर जागो आसा विदीन कंपाउंडा भितरच. आतां त्या लोकांचें म्हणणें कितें जालें की ईडीक सांगलें की आमकां 100 मीटर आनी तो बी सुरवातीक तोंडार आहा एंट्रन्साचेर आहा आनी हो दुसरो जागो 400 मीटर आहा पळय तो पयल्यान आहा पंचायत काडून क्रॉस जाले उपरांत थंय जेन्ना हें करून तशें म्हणटा जाल्यार आतां तुमी नवीन कांय दिवचे ना. आमची 700-800 आसली ती सोड म्हणजे हांगा सुद्दां दिता न्ही
तर 100च्या बदलाची 400 तरी आमकां दिया अशें म्हणलें आनी तेमी मानून घेतले. पूण परत मागीर कितें जालें आनी पयलीं ओल्ड जें 100 मिटराचें काम थंय चालू परत केलें. तेका लागून लोक बेजारले वचून तें काम बंद केलें. पंचायतीक वचून मेळ्ळे तेणी ते हेणी सांगलें पंचायती मेळ म्हणून. पंचायती मेळ्ळ्या कडेन तांकां आनी कितें तरी वेगळी वागणूक मेळ्ळी. तेजी उलटा कंप्लेन जाली. तो म्हणून सीएमा कडेन येवप जाल्लें आनी सीएमान अशें म्हणलें की आतां आपूण ते लोकांची मागणी सगळी आयकून घेतली तेणी आनी आपूण स्वता ईडी कडेन उलयतलो आनी हो प्रश्न आपूण सॉल्व करतलो अशें सांगिल्लें. बऱ्या भशेन